नानोड्या कदंब बस उदकांत अर्दी बुडली. हुंवाराक लागून बसीचे भुरगे परिक्षेक पावोवंक शकले ना. गोंयांत पावसाचो रेड अलर्ट. गोंयभर उटंगार, कासारवर्णे, पेडण्यां रस्ते उदकापोना, येरादारीक परिणाम. हुंवाराची परिस्थिती. फोंड्यां राखणे वणत कोसळ्ळी. वाळवंटी न्हंयत हुंवार, रस्त्यावेल्यान उदक. सत्तरी रगडा न्हंयची पातळी वाडली. वचत थंय हुंवाराची परिस्थिती. सत्तरी जनजीण विस्कळीत. घोग्यांनी पडपी पावसान तेंबी मडगांव एक घर कोसळ्ळें. पोन्ने मातयेचें घर पडलें. आर्थीक लुकसाण, कोणाक दुखापत ना. परिक्षे परस भुरग्यांची सुरक्षा म्हत्वाची. पालकांक भुरग्यांक घरा व्हरपाक सांगला. शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडेची माहिती. केरळात वायनाडाच्या अरिश्टांत सोंपिल्ल्यांचो आंकडो 250चे वयर पावलो. 101 बेपत्ता, 200 जखमी. अलर्ट 8 दीस आदीं दिल्लो, 3 रिमायंडर. केरळ सरकार बसलो, घरमंत्र्याची जाप. सुप्रीम कोर्टाचो मोठो निर्णय. एससी एसटी कोटात चड शोशण जाल्ल्यांक 15%चेर वेगळो कोटा दिवं येता. सब क्लास करपाचो अधिकार राज्यांक. स बेंचच्या जुईजांचो निर्णय. बार्देस शापोरा न्हंयचें उदक वाडलें. रेवोडा आनी हेर गांवांनी उदक घुसलें. लोकांची जनजीवन विस्कळीत. धारगळे महाखाजनातून उदक भरलें. घोग्यांनी पडपी पावसान जनजीवन विस्कळीत जाल्या उपरांत गोंयच्या वेधशाळेक जाग. येलो अलर्ट बदलून बिरेस्तारा सकाळीं केलो रेड अलर्ट. आयएमडीच्या कारभाराचेर प्रस्नचिन्न. केदारनाथ ढगफुटी, सुमार 150 भावीक आडकले. सुमार 30 मीटर रस्तो खचलो. येरादारी बंद, रेस्क्यू ऑपरेशन सुरू. पंचायत प्रशासनात खंय बायोमेट्रीक सिस्टमात manipulation, AI based face recognition आणि बायोमेट्रीक सिस्टम बसयतले, मंत्री माविनाची माहिती. काणकोणात किडनीची दुयेंसां मोठ्या प्रमाणात वाडल्यात, नेमके कारण कितें तें सोदपा खातीर सरकार खंय अभ्यास करतलो, भलायकी मंत्र्याची माहिती. गोंयांत दोतोर आनी वैजकी स्टाफाची उणीव उणीव भरून काडपाक सरकार हेर राज्यांतल्यान दोतोरांक हाडपाचेर निर्णय घेतले, भलायकी मंत्री उलयलो. लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक हांची 104वी पुण्यतीथ, गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्ट आनी गोवा मराठी पत्रकार संघा वतीन गुज ऑफिसात कार्यावळ. फाटल्या 14 वरांत दिल्लीत रेकॉर्ड 108 मिलीमीटर पावस, शारभर उदक, ट्राफिक जाम. घोग्यांनी पडपी पावसाक लागून हळर्णा किल्ल्याक मार, बुरूज कोसळून इतिहासीक किल्ल्याचे मोठे लुकसाण. सत्तरी पावसान जनजीवन विस्कळ्ळे, आमदार देविया राणेन अधिवेशनात उक्तायलो हुस्को, मुख्यमंत्री डब्ल्यूआरडी मंत्र्यान मदत करची म्हूण उलो. नव्या संसद भवनाच्या छताक गळटी, समाजवादी पक्षान घालो सोशल मिडियाचेर व्हिडिओ, प्रकरणावेल्यान काँग्रेसीन मागलो ॲडजर्नमेंट मोशन. हमासाचो आतंकवादी फुडारी हनियाक मारल्या उपरांत इस्रायलाचेर डायरेक्ट हल्लो करचो म्हूण इराणाच्या मुखेली फुडारी खमन्नीचो आदेश. निफ्टी एक्सपायरी दिसा शेअर मार्केटात सेलिंग प्रेशर मात निफ्टी फ्लॅट टू पॉझिटिव्ह जाता trade, bank Nifty positive trade.